dead body should not be considered impure and no ritual to purify the place should be held anywhere in the government premises or even in the homes. Dakshinayan has raised altogether a different issue for public debate while commenting on the issue of purifying Kala Academy after Manohar Parikar's funeral. Datta Damodar Naik is the leader of Dakshinayan and also a social thinker and writer. He has also condemned the act of Art and Culture Minister Govind Gaude, calling his justification as an uncultured act. Watch his arguments. पण हातूंतल्यान एक वायट संदेश वता ही अंधश्रद्धा आणि भारतीय राज्यघटनेन विज्ञाननिष्ठ सांगल्या ताजे विरोध ताजे आमकां वायट दिसता की आमचो इश्ट तो गोविंद गावडे ताणें ताजें एक वेगळे तरेन समर्थन केलां की ताणें म्हटलां की घरांत आमी होम घालतात आमचें अशें म्हणणें की घरांत सुद्दां होम घालचो न्ही अशें आमचें म्हणणें कित्याक मरण हें एक सुंदर गोश्ट ती आनी मडें वायट म्हणजे हिडीस किंवा वायट हो जो संदेश आमी हातूंतल्यान मेळटा मड्यांत वायट कितें आसा कांयच वायट ना कला अकादमी सोडाच प्रत्येक घरांत हाजे फुडें पळय जें मरण जातलें ताजे नंतर घर शुद्धीकरण जावपाचें पळय आसा ती प्रथा सुद्दां बंद जावपाक जाय अशें आमकां दिसता. हांव फॉरेनां वचून येता विदेशांत वचून दिता थंय स्मशानां ट्युरिस्टांक दाखयतात स्मशानां सुंदर आसतात आमची स्मशानां विद्रूप आसतात. कित्याक हें कला अकादमी तेच न्ही आमच्या घरांनी सुद्दां पळय हें होम करप हें ताजेर सुद्दां आमकां विरोध आसा की मडें हें वायट न्ही आमचोच मनीस तो मरता ताका स्मशानां वचून ताचें दहन करचें किंवा दफन करचें किदिस्तांव लोक कितें करतात काय करतात. कला आनी संस्कृती खात्याचें हें असांस्कृतीक वर्तन अशें म्हाका दिसता जाणी केलां तें समर्थन न्ही ताका एक वेगळे तरेन कितें तरी सस्पेंड करपा जाय शिक्षा जावपा जाय एक संदेश मेळपा जाय. Our reporter Ramesh Naik Raut from Madgaon.